ना जिल्हा पंचायत निवडणुका ज्यो जिंकल्या त्याच्याबद्दल खंयच्यो हल्ल्या खंयच्यो जिंकल्या ताजे सगळ्याचें डिटेलान डिस्कशन जालें. रुटीन पार्टीचे आमचे ट्रेनिंग प्रोग्राम आसा. परत ह्या 26-27 तारखे दीस पार्टीचे उरलेल्या 4 मतदारसंघात एक म्हणजे सावर्ड्या, सांग्यार आणि ताज्या उपरांत हेवटेन फोंड्या, प्रियोन ह्या मतदारसंघात ट्रेनिंग प्रोग्राम आसा. ताज्या उपरांत रुटीन बाकीची पार्टीचे जे प्रोग्राम्स आसात. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचो एक्चुली किसान बिलाच्या संदर्भातलो जो विशय आहा येता ते 25 तारखे दीस ऑल ओव्हर इंडिया माननीय पंतप्रधान शेतकऱ्यांकडे उलोवपाचेच आसात. तो गव्हर्मेंट लेवलाचेरूय आमकां कार्यक्रम येयला, पार्टी लेवलाचेरूय कार्यक्रम आसात. ते कार्यक्रम कशा पद्दतीन सगळ्या लेवलाचे पर्यंत पावोवपाचो हाज्या खातीर आनी संघटन काम दुसरें फुडें व्हरपाक हाजेर चर्चा हय. तो अजून परत डिसायड जावंक ना. नॅशनल पार्टीचे अध्यक्ष जे पी नड्डाजी यांचे येवपाचो आशिल्लो बट ते पॉझिटीव आसले कारण तो फुडलो कार्यक्रम येवंक ना. आज आमचे विजयराव पुराणीक जी हे आहात महाराष्ट्राचे जे संघटन मंत्री जे गोंय पळयता ते आयिल्ले. सो तांच्या बरोबर बाकीचे विशय डिस्कशनान आसले. ब्रिटनची फ्लाईट सस्पेंड केली, त्याचा काय गोव्यावर परिणाम होणार आहे? पर्यटनावर काय परिणाम होणार किंवा ऑफकोर्स पर्यटनावर तर परिणाम होणारच आहे. आज ब्रिटनची कॅन्सल केलेली आहे, काय सांगता येत नाही. पुढच्या 2-3 दिसांनी आनीकूय बाकीच्यो खंयच्यो कॅन्सल जावं शकता. सेकंड वेव फॉरेन कंट्रीजान खूब कडेन म्हणटा त्या प्रमाणे आमकांय प्रिपेरेशन्स घेवची पडटा. नाईट कर्फ्यू लावतात. हय, एमएचची गायडलायन तशी काय अजून येवंक ना किंवा त्या बद्दल एमएचन अजूनय गायडलायन तशी काय धाडूं ना. त्या खातीर एक परत हांव गजाल म्हणजे गोंयकारांक कळपाक जाय म्हणून जरी आमी ह्या सगळ्या प्रोसिजरांतल्यान वता आसत आपली काळजी घेवची, इतरांची काळजी घेवची आनी विशेश करून टायमार टेस्ट करून घेवचें हें खूब म्हत्वाचें आसा. ज्यो आयजूय पळयता आमी ज्यो डेथ जाता इट इज ड्यू टू डिले. लोक 8-8 दीस 10-10 दीस टेस्ट करपाक वचना आनी इन्फेक्शन जें आसा हें लंग्सांत वता आनी तेजो मेन प्रॉब्लेम जो आसा तो कॉम्प्लिकेशन जावन मागीर डेथ जाता. त्या खातीर प्रायमरी स्टेजीचेर जर आमी टेस्ट केलें, ट्रिटमेंट घेतली जाल्यार भितरल्यान रिकवर जावपाक शकता. द प्रिकॉशन आनी टेस्टींग इज मस्ट. डिसेंबर एंड फेस्टीव सीजन सो त्याच्या आधी प्रिपेअर्डनेस कशी बॅलन्सिंग कोविड टेस्टिंग आणि काय कंपल्सरी करण्याची शक्यता? टेस्टींग आमी अजूनय सांगता की गोंयांत जितके कोण लोक जाका सिम्पटम्स दिसता ताका टेस्टींग करून घ्या. परत परत आमी रिपीट करता. सगळ्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर टेस्टींग खूब मोठ्या प्रमाणात आसतात. मास्क आनी ते कंपल्सरी वापरा हे लोकांक परत परत आमी अनावन्स करीत आसता. त्या खातीर आपली काळजी आनी इतरांची काळजी घेवची हे सगळ्या लोकांचेर डिपेंड आसा. फेस्टीव सिजनचे जो SOP आसा सरकाराचो जो SOP आहा तो सगळ्यांनी फॉलो करचो हे आमी सगळ्यां कडेन हय आमचो डायरेक्ट आसा अजून तेंच्यांनी फायनल दिवंक ना बट डायरेक्टर ऑफ वेटरनरी सेक्रेटरी ऑफ वेटरनरी दे आर वर्किंग ऑन इट. राष्ट्रपतींचा दौरा कितपत यशस्वी झाला? काय शेवटी राष्ट्रपतींचा दौरा खूप यशस्वी झाला आणि गोवा सरकारच्या दृष्टीने गोव्याच्या दृष्टीने खूप महत्त्वाचा होता. म्हणजे सुरुवातीचा जो आपण हिरक महोत्सव सुरुवात करतोय तो राष्ट्रपतींच्या हस्ते सुरुवात झाला आहे. पूर्ण वर्षभर जे वेगवेगळे कार्यक्रम आम्ही प्लॅन करतोय आणि विशेष करून 60th इयर लिबरेशन इयरमध्ये त्याची परत एकदा पूर्ण जनरल कमिटीची मीटिंग बोलवून त्याचे एका वर्षाचं कॅलेंडर डिसाईड केलं जाईल आणि छोटे कार्यक्रम मोठे कार्यक्रम सगळ्यांना इन्व्हॉल्व करणारे कार्यक्रम आणि विशेष करून म्हणजे आपण जसं म्हणतोय की स्वातंत्र्याच्या संदर्भातल्या ज्या ज्या ठिकाणी जे आपले स्टॅच्यू असतील व्हेन्यू असतील ज्या ज्या ठिकाणी स्मारकं असतील ते परत एकदा रिनोव्हेट लोकांसाठी ओपन करणं. आजच मी परत एकदा आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट होम डिपार्टमेंट यांना बोलून त्याची लिस्ट काढायला सांगितली. प्रत्येक इव्हेंट असेल प्रत्येक दिवस असेल म्हणजे ज्या ज्यावेळी वेगवेगळ्या ठिकाणी घडलेल्या घटना असेल त्या ठिकाणी एक लहान लहान कार्यक्रम आयोजन करून तिथल्या लोकांना इन्व्हॉल्व करणं. आपल्या शेजारी राज्यातल्या ठिकाणी फॉर एक्झाम्पल पत्रादेवीतून स्वतंत्र सेनानी आत आले होते. 1955मधलं जो इन्सिडन्स आहे तो अजूनही इन्सिडन्स ज्या ठिकाणी बरेच जण म्हणतात की 20 लोकांना अक्षरशः पोर्तुगीजांनी गोळीबार करून देशभरातनं आलेल्या स्वतंत्र सैनिकाने मग तो इन्सिडन्स ज्या ज्यावेळी जे इन्सिडन्स ज्या ज्या ठिकाणी झालेले आहेत त्या ठिकाणी पण लहान लहान कार्यक्रम करणं. मग तो पत्रादेवीत असेल किंवा बॉर्डरला असेल त्या बाजूने असेल दोडामार्गच्या ठिकाणी असेल खानापूरच्या ठिकाणी असेल कारवारच्या ठिकाणी असेल
आपला मिलिटरी फोर्सेस ज्या ठिकाणीहून आत आले तो दिवस म्हणजे तो दिवस असेल किंवा ते व्हेन्यू असेल त्या ठिकाणी पण अशा पद्धतीचे कार्यक्रम आयोजन करून म्हणजे परत एकदा हिस्ट्री जागृत करपाखातीर कार्यक्रम So yesterday youth have been detained. Why so they are detained? वॉट एवर म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डर कितें तरी हें जालां आसत जाल्यार तेंच्यांनी हातांत घेतला सो इट इज रुटीन प्रोसेस दुसऱ्या दिवशी राष्ट्रपती वयता आसतना कितें सांगले आपली ट्रीप कशी आसा दुसऱ्या दिवशी राष्ट्रपतीन वयता आसतना म्हणजे ते खूप तेंच्यांनी सांगलें की एकदम सक्सेसफूल आनी बरी ट्रीप जाली पुराय कार्यक्रम आवडलो तेंच्यांनी आमचे म्हालसाचें मंदीर तेंच्यांनी दुसऱ्या दिवशीची सुरुवात- विजीट केली आणि एकदम बरी जाली दुसऱ्या दिवशी सुरुवात ब्रेकफास्ट विथ सीएम होती म्हणजे होय. प्रायव्हेट सगळा होता आणि तुम्ही पहिल्यापासून शेवटपर्यंत होता. दुसऱ्या काय दिसाची अनुभव? सुरवाती सकाळी ब्रेकफास्टान जाली हांव म्हजी मिसेस एक फॅमिली गेट टुगेदर टायप आशिल्लो ब्रेकफास्टान जाली ब्रेकफास्ट जाल्या उपरांत तांकां आमी गोंयचें प्रतीक लामण दिवप आनी कुंडी सारी हांवें तांकां गिफ्ट दिलें सरकारच्या वतीन ताज्या उपरांत ताचे पर्सनल काही फॅमिली मेंबर्स हे आशिल्ले तांच्याय बरोबर वळख आनी हें आनी मागीर म्हालसा मंदीर एक थंयसर लग्न आशिल्लें एक्चुली पयलीं तांकां टेंशन आशिल्लें तें लग्न कॅन्सल जाता काय म्हणून बट तांच्या ऑफिसांतल्यान तांकां लग्न न कॅन्सल करता स्वता तांकां रावून तांच्यांनी आशिर्वाद जे आसा ते राष्ट्रपतीन आनी तांच्या फॅमिलीन आशिर्वाद दिले. सेक्युरिटीची कशी अरेंजमेंट होती त्यावेळी काय अडचणी आल्या? सेक्युरिटीचे कांयच प्रॉब्लेम ना सेक्युरिटीच्या दृश्टीन खूप बरी अरेंजमेंट जी आसा गोवा पुलीस सेक्युरिटी सर इफी प्रिपरेशन कशी आहे? ओके लास्ट झडपीचे तुमी डिस्कस केले मिटिंगेन सांगतात काँग्रेसची मताची हे कमी जाता दुसरे कडेन आप आपले प्रेझेन्स दाखयता तेचेर डिस्कशन जालें ऑफकोर्स पॉलिटिकल डिस्कशन करता आसतना सगळे डिस्कशन जाता न्ही खंयची पॉलिटिकल पार्टी आनी आमी ग्रो कशे जातले परत दुसरो प्रत्येक पार्टीची आपापली स्ट्रॅटजी आसा So इफीची कितें? थोड्या दिसा भितर तेजे एक परवा पर्यंत मिटींग आसा ती मिटींग इफीची कितें आहा सर? इफीच्या संदर्भात प्रिपरेशनची मिटींग आतल्या लेवलाचेर जातली ताच्या उपरांत हांव वचल न्हू सर? हय थँक्यू सर. Oi, oi, चालू करो.